एक्जिबिशन हे म्हाका दिसता एवरी इयर पयली येताले, पण कोविडा खातीर खंय तरी 1.5 वर्सान आतां परत येयलेले आसा. बऱ्यांतले बरे आमच्या देशांतले बऱ्यांतले बरे आयटम हांगा आमकां पळोवपाक मेळ्ळे. वेगळ्या वेगळ्या स्टेट्सांचे तेंची स्पेशलिटी, तेंचे जे स्पेशल आयटम आसा ते हांगासर येयला. म्हाका दिसता की वास्कोच्या लोकांनी, वास्कोच्याच न्ही तर गोंयभराच्या लोकांनी हांगा येवन हे डिफरंट वरायटीजाक पळोवपाचे. आनी कोविडा खातीर खंय तरी आमचे जे लोकल बिजनस आसा, आमच्या भारतान जे मेड इन इंडिया खंय तरी आमचे बिजनस आसा ते स्लो जाला. सो म्हाका दिसता ऑनलायन ऑर्डर न करच्या पेक्षा, भायले आयटम न घेवच्या पेक्षा आमच्या देशान तयार झालेले आयटम्स घेवन तेंकाय मदत करची आनी आमच्या देशाचे जे कल्चर आसा ते फुडें व्हरचे. पयली सुवातेर हांव आमच्या महावीर बाबाचे अभिनंदन करता. तो सतत हांगा वास्कोन आमच्या हो राजस्थानी ग्रामीण मेळाव हाडटा, ज्या कारणान वास्कोकार आतुरतेन रावताच. आनी ह्या चवथीच्या दिसांनी तेंच्यांनी हो मेळाव हांगा आयोजीत केल्लो आसा. म्हाका दिसता चवथीच्या निमतान आमचे जे सगळे वास्कोकार भाव भयणी आसा तेंच्यांनी हांगा अवश्य येवपाचे. हांगा खरोखरच बरे बरे कपडे आसा. आतां जशें आमच्या वायस चेअरमॅनान सांगले की हांगा डिफरंट स्टेटीचे डिफरंट आयटम्स आसा. हांगा जे कुर्ताज म्हण, जे सारीज म्हण, जो चुडीदार म्हण, सलवार म्हण किंवां बाकीचे आयटम्स आसा पळय ते खरेंच युनीक आयटम आसा. हांव रिक्वेस्ट करतां आमच्या वास्कोकारांक की तेंच्यांनी हांगा येवन ह्या इतल्या बऱ्या एग्जिबिशनाचो लाभ भोगचो. आनी जशें एवरी इयर तो वास्कोन जो महावीर आमचो महावीर बाब एवरी इयर वास्कोन हांगा मेला हाडटा, पूण कशें तें कारण लास्ट 1.5 वर्स तेणीन कांय हाडूंक पावूंक ना हे कोविडाच्या कारणान. आनी म्हाका दिसता कोविडाक लागून खूब सगळ्यांची परिस्थिती बिकट जाल्लेली आसा. तरी आसतना आमच्या ह्या महावीर बाबान आपले थोडे सहाय्यकांक घेवन हांगा हो आयोजीत केल्लो आसा. हांव परतें तेंचे शुभेच्छा दिता. तुमचे हांगा म्हाका दिसता बिजनस बरो जावपाक जाय. आनी वास्कोकारांक परतें आनी एकदां सांगता, चवथीच्या निमतान तुमी हांवें तेंकां कितें तरी खरेदी करपाची. Handicrafts and handloom exhibition. In 39 counter artisans will come. Maximum is central government supporting in Ministry of Textile Government of India. This is maximum handloom, handicrafts and jewelry items. This is 20% handloom every time discount in the pieces and handicrafts and jewelry 10% discount. This is more than variety collection, straight artisan selling in Vasco, Mapsa and Madagam every year. This is 5th year I will come continue in the pieces. Last 1.5 year after then you will come in Vasco. I will get it supporting on the all artisans. Please, thank you for coming.